Villagers of Mirabag and Mirabag Panchayat members Sanjay Naik met Chief Minister Pramod Sawant along with Sangam MLA to demand a stop to the work on the Bhandara at Phalnem. In fact, they said they do not want Bhandara at any point on the Zuari River due to the danger of flooding. They said CM has asked the MLA to do a site inspection and thereafter we will take the decision. We will also discuss with the people and take the further steps, they quoted Chief Minister. आज आमची आमदारा बरोबर आणि सीएमा बरोबर मिटींग आशिल्ली की तुमकां खबर आसा की ते एक बॅरेज प्रपोज जाल्लें आनी तेजें कामूय स्टार्ट जाल्लें आसा. सो तेन्ना आमी सांगपा येयलें की जे ऑनगोईंग जें काम आसा तेंचें तें आमकां थंय बॅरेज थंय नाका अशें आमी सांगपा येयल्लें. सो तेन्ना मुख्यमंत्र्यान तेजी बरी दखल घेतलेली आसा आनी तेणें कितें सांगलां की आमदारान सांगलां की तें इन्स्पेक्शन कर आनी तेजे नंतर आमी डिसिजन घेवया अशें म्हणून. पूण आतां कितें सोल्युशन कितें शिफ्ट करपाचें जातलें? सोल्युशन सद्या मागीर लोकां कडेन डिस्कस करून फुडली स्टेप घेवपाची. पूण सद्या आमी सांगलां की काम बंद करा आनी जे लोकांचे जे विचार आसा ते तुमी आयकून घेयात आनी आमदाराक तेणें सांगलां फाल्यां इन्स्पेक्शन कर अशें म्हणटा सायटीचें. म्हणजे तुमकां कितें दिसता की शिफ्ट जातलें काय? जातलें. आमकां आमदाराचे आनी आमचे सीएमाचे विश्वास आसा आनी कशें आसा की आमचे जे बूथ आसा बूथ नंबर 42 जे वाठाराच्यान आमी आयल्या ते एक बीजेपीचे हब आसा आनी प्रत्येक वेळार थंय आमी लीड दीत आसा आनी एक बॉन्डिंग आसा आमचे सरकारा बरोबर. पूण लोकांक कन्सिडर करूं नाशिल्लें तेणें. सो तेजे पयलीं कितें जालें प्रेजेंटेशन आमी WRD दाखोवपा लायलें पूण कांय कारणान मागीर ते MP इलेक्शन येयलें कांय प्रेजेंटेशन दाखोवपाक शकले ना ते. पूण ते आमकां डिपार्टमेंटाचेर विश्वास आसा की तेवूय दाखयतले विश्वासाक घेवन फुडलें कितें आसा तें जातलें. ओके. पूण शिफ्ट करपाचो तुमचो खंय प्रस्ताव आसा खंय शिफ्ट करचो म्हणून? शिफ्ट सद्या आमचो कांय प्रस्ताव ना. तेणी मागीर सरकारान थारोवपाचें कित्याक पूण ते स्पॉटाचेर कितें आसा इन द हार्ट ऑफ द लोकेलिटी आहा जी सायडीक 5 मीटर डिस्टन्साचेर घरां आसा. सो थंय आमकां नाका आमी सांगलेलें आसा थंय नाका अशें. Like, subscribe and get notified.